A tree fell onto the Torse Dhangarwada road and nearby utility pole at around 2 am, leading to traffic obstruction in the area. The incident caused disruption to vehicular movement, though no injuries have been reported. Authorities are expected to clear the fallen tree and inspect the damaged utility pole to restore normal traffic flow and ensure public safety. कालपासून तोरशा भरपूर पाऊस पडटा आणि रातभर पाऊस पडा आसलो तेका लागून आमची जी तोरशा जो धनगरवाडा आमचो जो रोड वयता त्या रोडाचेर एक आकाशीचें झाड पडलां आणि ते लायनीचेर पडलां आणि मातशे लायनी तुटला ते तेन्ना हांव सकाळी म्हाका ते आमच्या दिलीप गुरवतीन म्हाका सकाळी कॉल केलो की असो असो प्रॉब्लेम जाल्लो झाड पडलेलें आसा तेन्ना हांव स्वताच वचून ते पयल्या उपरांत हांवें रोखडोच मागीर लायनमॅनाक फोन केलो तेच्या उपरांत फायर ब्रिगेडीक कॉल केलो तर लायनमॅन रोखडेच पावले आणि फायर ब्रिगेड सुद्धा 10-15 मिनटांनी पावले आणि सकाळी मातसो कामाक वयतात तांकां मातसो प्रॉब्लेम जालो टायम जालो की तांकां रावचें पडलें झाड काडटा म्हणसर तरी सुद्धा फायर ब्रिगेडीन ते झाड आयज सायडीक करून क्लियर केल्लेलें आसा.